पित्याचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. सर्गाचे रणीय उल्हास पाव हालेलुया. किती आजाका तू वमूक फौज झाली हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकार मरिये हालेलुया. कित्या सोमी करोस जीवन झाला हालेलुया. प्रार्थुया ए देवा तुझ्या पुता आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषाव तुवें दया केली ताचे माय अंकार मरी मरिफात ससनाच्या जिनियेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागताव त्या ख्रिस्त आमच्या सौम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवाला पुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुझे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. सिराक चॅप्टर 15 वर्स 15 सिराकाच्या पुस्तकात 20:15 वर्ड 15 मोगाचनो सकाळीच्या वेळार देवाचे उतार आज आमी ऐकत असताना तेच उतार आमकां सकत लाबों दी बोड लाबों दी आदार दिवं दी आनी त्याच उतरा मरिफात आयचो दीस आमी आराम करता आसतना सगळ्या सांकळेत हांव तसो सोमी आयच्या दिसा आमकां सुटका आनी सडवण लाबों दी. देवाच्या उतरान जीव आसा हे आमकां कळीत आसा. आमी देवाचें वाचलां बरयलां परत परत उसारलां तातूंत जायतीं बेसांवां आमच्या जिवितांत फाटल्या दिसांनी आमी जोड घेतलां. सगळीं एगडी देवाचें उतर आयकोय आमी. तुका जाय जाल्यार तुज्यान आज्ञा पाळूंक जातात. तुका जाय जाल्यार तुज्यान आज्ञा पाळूंक जातात आनी तुका खुशी आसल्यार तुज्यान विस्वासी रावोंक जाता. तुका खुशी आसल्यार तुज्यान विस्वासी रावोंक जाता. वड 16 तुजे मुखार ताणें उजो आनी उदक दवरल्यात. तुज्या मुखार ताणें उजो आनी उदक दवरल्यात. खंयचे तूं विस्ताय ताका हात घाल. खंयचे तूं विस्ताय ताका तूं हात घाल. वड 17 अशें म्हणटा मनशा मुखार जिवीत आनी मरण आसात. मनशा मुखार जिवीत आनी मरण आसात. खंयचे तो विस्ता ते ताका मेळटले. प्रत्येक उदक आनी उजो मरण आनी जिवीत हे मनशा मुखार आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू कितें जाय तें आमकां इच्छा आसा तशें आमी विसरून घेवया. मनशा फ्रिडम आसा. जिवीत जाल्यार जिवीत विसरून घेवया. मरण जाल्यार मरण विसरून घेवया. उजो जाल्यार उजो विसरून घेवया. उदक जाल्यार उदक विसरून घेवया. खंयचे मनशाक जाय ते विसरून घेवया. म्हळ्यार फ्री चॉयस. फ्री चॉयस. तर म्हज्या मोगाचें न्हू आमकां कितें जाय आज आमी चिंतूंक जाय. प्रत्येक तरानं ह्या दुसऱ्या जेरिकोच्या मागण्यांत आज देव आमकां आदार दिता. केदळा तुवें देवाक उलो मारल्या वेळा आनी देवाच्या मुखार खालते जावन सोम्या म्हाका उदक जाय म्हणटा आसतना देव तुका हेल्प करता आनी आदार दिता. सोम्या म्हाका जिवीत जाय. जिवीत कोणाक तावन येता जेजूत हांव. सोम्या म्हाका जिवीत जाय मरण नाका. मरणाक इन्कार करूंक बारीक कश्ट. कित्याक आमी संवसाराच्या जायत्या थोड्या वाटेन आमी वेते आसाव फसोन आसाव आनी सांपडोन आसाव. म्हज्या मोगाचें इजी न्ही. आमी जिविता फाटल्यान जिवीत अनुभव करूंक जायती अडकळ्यो अडचण्यो आमच्या जिवितान येवनूच आसा. त्या खातीर जिवीत विसरून घेता आसतना हर एक दिसा देवाचो आदार आमी मागून घेवंक जाय. त्या खातीर साम 46 वर्स 1 म्हणटा की देव आमचो आदार देव आमचो आसरो आनी आमचे बोड कष्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. जिवीत विसरून घेता आसतना तूं कश्ट आसतलेस अडकळ्यो आसतलेस असमाधान आसतलेस त्या देव तुज्या आदाराक आसा. त्या वेळा तुवें देवा उलो मारूंक जाय. देव तुज्या सांगात आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू एक ल्हानशी काणी हांव सुरवेत तुमच्या मुखार दवरतां. तुमकां कळीत आसा इसू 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 कळीत आसा. चिळो म्हणटात आमी कन्नडांत स्कॉर्पियन तुमकां कळीत आसा. म्हणजे इसू प्रत्येक ते इसू शेमटेन एक मारल्यार 2 दीस म्हणशे ती दूख वचना. बारीक कठीण दूख. एक दीस एक दर्यांत इसू बुडच्या परिस्थितीर आसले. एक बापय आनी पूत दर्या सायडीन चलोन वेते आसले. तुमी आयकले काणी पुरतून सांगता ऐका. प्रत्येक बापाय आनी पूत
दर्या तडीर चलोन वेते असले बापाय पळयता गे हे स्कॉर्पी या इसू त्या दर्यान बुडते आसा ताका बिरमो दिसली आनी ही बोडी दिली वयर येवच्या खातीर वाचोवच्या खातीर बोडी आनी बोडयेक इजून घट्ट धरले आनी वयर येवन येता आसतना हाताला येता आसतना सडनली शेमटेन एक कोस मान सोडलो त्या बापायक लागले आनी बापायन फापडले वरता परतून ते इजू दर्यान पडले दुसऱ्या फावटी सेम परतून बुडता आसतना बापायन बोडी दिली आनी परतून वयर काडटा आसतना सेम वयर येता आसतना परतून हाताक मारले आनी बापायन परतून फापडले आनी इजू परतून एपडी दर्यान पडले 3 फावटी सेम जाले 3 फावटी पळयल्ल्या पुतान बापायक सवाल केले धाडा तुका कळीत आसा ते इजू सापता म्हणून तुका कळीत आसा ते इजू कितलेय तूं उपकार कर ते चेडू कितले उपकार कर ते वयर येवंक न्ही तुज्या हाताला येता आसतना ते तूं कोस मारता म्हणून तुका कळीत आसा कित्याक ताका वाचोवंक वयते आसा सोड तेन्ना बापाय म्हणटा गे पुता ती ताची संवय प्रमाणे ते इजू ते करते रावता म्हजी संवय ताका बुडच्या तावन बाचावी करची म्हजी संवय जावन आसा हांव म्हजें काम प्रयत्न करते आसा कित्याक म्हजें काम बरें करचें म्हजें काम ताका वाचोवचें म्हजें काम ताका बुडोवंक दिनासतना ताका राखून व्हरचें म्हजें काम जावन आसा म्हजें काम हांव करता ताचे संवयचे प्रमाण ताचें काम ताणें केलां रे 11च्या वेळार हांव ताका वाचोवन सोडटलें हें म्हजें काम जावन आसा म्हज्या मोगाच्यान आमी कितली पातकी जावं दी जावं फुडें कितले आमी मरण विसरून गाणयोन मरणाच्या पटलांत धांवला जाल्यार परतून देवाचो पुत जेजू क्रिस्त आमकां थंय ताणें वाचोवंक आमच्या फाटल्यान येवन आसा आमकां बुडोवंक दिना परतून आपलो हात दिता आमी वयर येता आसतना परतून हात फापडटा जावं फुरो हाताक जापता जावं फुरो इवन कितें तरी कर देवाच्या मोगात आमी मेकळी जाता म्हज्या मोगाच्यान देव आमचो आदार आनी आमचो आसरो Psalm 46:1 म्हणटा की बरोवन घ्या देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार Psalm 118:7 म्हणटा की सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा तो म्हजो आदार म्हज्या दुस्मानाचेर हांव जैत व्हरतलो म्हज्या दुस्मानाच्या मुळा काळोखाचेर मरणाचेर हांव जैत व्हरतलो कोणाच्या नांवान जेजू क्रिस्ताच्या नांवान जेजू क्रिस्ताच्या महान सक्तेद्वारी Psalm 121:2 म्हणटा की सर्वेस्परतावन येता म्हजो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार Psalm 124:8 म्हणटा की सर्वेस्पराचे नांवी आमचो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार Isaiah chapter 41:13 म्हणटा की कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव हांव तुजो उजवो हात धरता हांव तुका सांगता भियानाका हांव तुका आदार दितालो हांव तुजो उजवो हात आयच्या दिसा धरता हांव तुका आदार दिता हांव तुका राखून व्हरता हांव तुका सांबाळून व्हरता हांव तुजो मोग करता हांव तुज्या लागीं आसा हांव तुका सांबाळटा एक घडी आमच्या दोळ्यांत आंब्या आज देवाच्या उतराचेर पातयेणी दवरून गायनान भाग घेत आसतना सर्गीची दैवी सकत आमच्या जिवितांत देवून येवं दिया वेळा सर्गीची पदवी आमच्या जिवितांत देवून येवं दिया वेळा देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा वैस्म्या तुझ्या उतराचेर पातयेणी दवरून ह्या सकाळीच्या वेळा मागता आसतना संवयच्या रितीर आमी सकला पडला रे परतून तुजो हात दिवन तुवें आमकां वयर काडला इसम्या त्या तुज्या मोगान आज आमकां भोर नासाय तुज्या काकुतीन आमकां भोर नासाय Isaiah 41:13 म्हणटा की कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव हांव तुजो उजवो हात धरता हांव तुका सांगता भियानाका हांव तुका आदार दितालो हांव तुका आदार दितालो हांव तुका आदार दितालो आदार दिवच्या म्हज्या राया आदारा पावच्या म्हज्या सुम्या आदारा थंय रावच्या धन्या काळजात हांव तुका अर्घा दिता वाकणटा दिनवासता आनी आज तुका आराधन करता आसतना तुजी काकूत आनी कृपा आज म्हज्या जिवितांत होतय सर्गीच्या सत्यान आज म्हाका भोर तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर अभिषेक कर आशीर्वाद आनी भोर म्हणून तुज्याले परतून आनी परतून मागता तारीची तलवारी सारखी जिवीत दुसचे जेजू उतार देवाची क्रिया आनी जिवे जेजू
तुझे दैवी सकत तुझ्या प्रभूचे वटे सुम्या तुझ्या रक्तान नितळ कर तुझ्या जेजू सांफ्राम्यास का जाऊन सकल पडलारी तुझा बळवंत हात घेऊन तुझ्या आमका वैर मारलाय त्या तुझ्या काकुती खातीर आज हांव तुका आर्गा दिता देवाची प्रिया आणि जीवे दोन तरीचे तारीचे तलवारी सारखी जीवित बदलून सच्चे तुझ्या कृपा पास सबूत पडता तुझी कृपा आज आमची जीवित होते जेजू अभिषेक कर जेजू आशीर्वाद कर जेजू सगळ्यात सोडे जेजू तुझी कृपा आमची जीवित होते तुझ्या स्पिरिटान तुझ्या ध्यानाने आज आमका बोर तुझ्या फळांनी आज आमका बोर सुम्या जेजू शेवट सरता जेसू उतर देवाची प्रिया आणि जीवे दोनदरीचे तारीची तलवारी सारखी जीवित बदलून सच्चे आकाश बिसरते वै सुम्या जेजू तुझ्या बळवंत उदार सुदांस केदीन सर्चनाम सुम्या आकाश आणि भूमी सरतरी तुझ्या उतरात केदीन सर्चना त्या उतराच्या पातळी वन आज आहे मागता सुम्या जेजू वै जेजू त्या रक्तान आज आमका नितळ कर जेजू तुझे काकोत आज आमच्या होते सुम्या जेजू तुझ्या स्पिरिटान आज आमका भर सुम्या जेजू देवाची प्रिया आणि जीवे दोनदरीचे तारीची तलवारी सारखे जीवित बदलून सच्चे हालेलुया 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 या सकाळीच्या वेळेत दैवी सत्याने आज आमका बोल तुझे काकोत आमचे होते तुझ्या रक्ताने नितळ कर सगळं संकट आमका सोडे सगळ्या पातळी आमका सुटला पाहिजे तुझी कृपा आमच्यावर होते तुझ्या स्पिरिटाने आमका बोल तुझ्या रक्ताने नितळ कर तुझ्या भगवंत रक्ताने नितळ कर तुझ्या पवित्र रक्ताने नितळ कर तुझे काकोत आमच्यावर होते तुझ्या स्पिरिटाने आमका बोल तुझ्या पवित्र आत्म्याने आमका बोल तुझ्या पवित्र आत्म्याने आमका बोल हे जेजू तुझ्या स्पिरिटाने आमका बोल तुझी कृपा आमच्यावर होते तुझ्या नावात आज मागता पुढे भला केला मध्ये सगळ्या संकटात असल्या सुटका आणि सोडा प्राप्त जाऊन एवढा देवाच्या उतर जीव आणि क्रियात्मक जाऊन Praise and thank you Jesus. Hallelujah. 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 Ria, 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 ria. Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. आम्ही 7 वर्ड ऑफ गॉड 7 पडी असे उत्साहनीकर मागता असताना मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्ड्स 2 to 3 प्रत्येक जण उत्साहनीकर माग्या आज देवाचे उत्साहनीकर मागता असताना प्रत्येक दुसऱ्या दिसा जरिकोचे मागणे देवाच्या उतरात बळवंत जात असताना म्हज्या मोगाचेर कितेंय समस्या आसा एक घडी आमचे दोळे धांपया खंयचे कश्ट आसा अडकळ्यो आसा अडचणी आसा इरार आसा बेजार आसा असमाधान आसा सगळे सोम्याचे समर्पित करया आम्ही अस्कत जाल्यारी फातकी जाल्यारी ते जेजून आमकां सोडून आनी साडून ताच्या मोगान ताणें आमकां वेंगन घेतला मात्र न्ही ताची दैवी काकूत जण एकल्याचेर आमचेर ताणें वतयला ताची कृपा ताणें आमचेर वतयला त्या खातीर तुमी अर्घ दिवन प्रत्येक तरा मागे आमच्या पसर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी ह्या संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेले आंबुक्षिता तशी आमची पातकां भोगस आनी आमकां ताळ्ळें पडून दी नाका पूण वायटांतले आमकां निवार मान बरे कृप्यान भरलेले सुमी तुजे सांगता
Strength and strength for the विषय जेजू भगवती मरिये देवाचे माई अहो आपल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बाप्पा आणि पुत्रा आणि पवित्र आत्म्या. जसो आधी तसो आता आणि सदा सर्वदा फर्स्ट आमेन. वर्ड ऑफ गॉड घेऊया मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 2 to 3. प्रत्येक तरान जवळ एकोडकार येऊन ताचे मग सर पडलो आणि म्हणालो सायबा तुका मौन असल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजून आपलो हात विस्तरून ताका आपडलो आणि म्हळें बघा मौन आसा नितळ जा. तक्षण ताचे कोड नितळले. म्हज्या मोगाचेनो कोडे बरीची पिडा आमच्या अंतस्करणांत आमच्या काळजांत आमच्या मौनांत आमच्या कुडीचे विश्वने आसा जावफ्रो तस जेजू आमकां पेकोवन दी खूण करून दी सुटका आनी चडवड लाभोवन दी. ताची दैवी सकत आमच्या कुडीचे विश्वेन वळोवन दी वेळा हे सकाळीच्या वेळा दुसरे जरिकोचे म्हण कितें मागूंक आशेताय सगळे समेचे ते समर्पित कर. ताचे दैवीक कागोद आमच्या जिवितांत देवन येवचे खातीर सगळी वडाताळान सात पटी म्हणया आमी जवळ एकोडकार येवन ताचे मुखार सर पडलो आणि म्हणालो सायबा तुका मौन असल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजून आपलो हात विस्तरून ताका आपडलो आणि म्हळें म्हाका मौन आसा नितळ जा. तक्षण ताचे कोड नितळले. जवळ एकोडकार येवन ताचे मुखार सर पडलो आणि म्हणालो सायबा तुका मौन असल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजून आपलो हात विस्तरून ताका आपडलो आणि म्हळें म्हाका मौन आसा नितळ जा. तक्षण ताचे कोड नितळले. जवळ एकोडकार येवन ताचे मुखार सर पडलो आणि म्हणालो सायबा तुका मौन असल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजून आपलो हात विस्तरून ताका आपडलो आणि म्हळें म्हाका मौन आसा नितळ जा. तक्षण ताचे कोड नितळले. जवळ एकोडकार येवन ताचे मुखार सर पडलो आणि म्हणालो सायबा तुका मौन असल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजून आपलो हात विस्तरून ताका आपडलो आणि म्हळें म्हाका मौन आसा नितळ जा. तक्षण ताचे कोड नितळले. जवळ एकोडकार येवन ताचे मुखार सर पडलो आणि म्हणालो सायबा तुका मौन असल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजून आपलो हात विस्तरून ताका आपडलो आणि म्हळें म्हाका मौन आसा नितळ जा. तक्षण ताचे कोड नितळले. जवळ एकोडकार येवन ताचे मुखार सर पडलो आणि म्हणालो सायबा तुका मौन असल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजून आपलो हात विस्तरून ताका आपडलो आणि म्हळें म्हाका मौन आसा नितळ जा. तक्षण ताचे कोड नितळले. जवळ एकोडकार येवन ताचे मुखार सर पडलो आणि म्हणालो सायबा तुका मौन असल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजून आपलो हात विस्तरून ताका आपडलो आणि म्हळें म्हाका मौन आसा नितळ जा. तक्षण ताचे कोड नितळले. मान बरे कृपेन बरले सुमी तुजे संगत श्रेम देव and slave for the विषय जेजू. भगवती मरिये देवाचे माई अहो आपल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. 7 time one word of God आम्ही उचललो. second word of God Matthew chapter 8 verse 26. Matthew chapter 8 verse 26. जेजू तांकां म्हणालो तुम्ही इतले बिजुड कित्याक कितलो उणो भावार्थ तुमचो. आणि उठोन वाऱ्याक आनी लारांक ताणें फरमायले आनी सक्कड शांत जाले. ह्या वेळा मागया आमी आमच्या घराब्यांत उसांबळजांचे वारे वादळ देवाचे उतरांत शांत जावं दी थांबोवन दी आनी सुटका प्राप्त जावचे खातीर एंटायर आमची फॅमिली जेजूच्या त्या समर्पित कर. सकाळीच्या वेळ 7 वर्ड ऑफ गॉड विश्वासान बावरतान उत्साहाने कराय म्हणया. जेजू तांकां म्हणालो तुम्ही इतले बिजुड कित्याक कितलो उणो बावरतो तुमचो. आनी उठोन वाऱ्याक आनी लारांक ताणें फरमायले आनी सक्कड शांत जाले. जेजू तांकां म्हणालो तुम्ही इतले बिजुड कित्याक कितलो उणो बावरतो तुमचो. आनी उठोन वाऱ्याक आनी लारांक ताणें फरमायले आनी सक्कड शांत जाले. जेजू तांकां म्हणालो तुम्ही इतले बिजुड कित्याक कितलो उणो बावरतो तुमचो. आनी उठोन वाऱ्याक आनी लारांक ताणें फरमायले आनी सक्कड शांत जाले. जेजू तांकां म्हणालो तुम्ही इतले बिजुड कित्याक कितलो उणो बावरतो तुमचो. आनी उठोन वाऱ्याक आनी लारांक ताणें फरमायले आनी सक्कड शांत जाले. जेजू तांकां म्हणालो तुम्ही इतले बिजुड कित्याक कितलो उणो बावरतो तुमचो. आनी उठोन वाऱ्याक आनी लारांक ताणें फरमायले आनी सक्कड शांत जाले. जेजू तांकां म्हणालो तुम्ही इतले बिजुड कित्याक कितलो उणो बावरतो तुमचो. आनी उठोन वाऱ्याक आनी लारांक ताणें फरमायले आनी सक्कड शांत जाले. जेजू तांकां म्हणालो तुम्ही इतले बिजुड कित्याक
तितलो उणो भावार्थ तुमचो आनी उठोन वाऱ्याक आनी लरांक ताणें फरमायले आनी सक्कळ शांत जाले. पळय दोनी मागण्या ती जेजू आदारा पावता. जेजू आदारा पावता. प्रत्येक तरान कोडकाराक जेजू आदारा पावता. आनी दोनींत आपले शीस कश्टात आसतना जेजू न्हिदोन आसतो जाल्यार जेजू उठयल्या वेळार जेजू तांच्या आदारा पावता. 7 पटी उसारतना 7 पटी जेजू विंगड रितीन आमच्या आदारा पावता. बरें बरोवन घेया आनी वाचा आयच्या दिसांना मान कृपेन बरलेले समिती सांगता श्रेम देव सेव and slain for the issue Jesus. भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Matthew chapter 9 verse 32 and 33 आम्ही वाचया. 32 अशें म्हणटा की जेजू आनी ताचे शीस भायर सरतना थोडे जण देवसार लागलेल्या एका मोन्याक ताचे सरशीन हाड नायले. देवसार लागलेल्या मोन्याक ताच्या सरशीन हाड नायले. 33 वर्स अशें म्हणटा देवसराक ताणें धांवडयतास मोनो उलोवंक लागलो. लोक सगळो विस्मी जावन म्हणालो इस्रायलान असले केन्नाय पळोवंक मेळ्ळें ना. म्हज्या मोगाच्यान 33 वर्ड ऑफ गॉड अशें देवसराक ताणें धांवडयतास मोनो उलोवंक लागलो. आयच्या दिसा देवसार लागलेल्या त्या मोन्याक जेजू सरशीं हाडल्या वेळार जेजू त्या मोन्याच्या आदाराक पावलो. आज म्हज्या मोगाच्यान आज ह्या पुताक तुज्या दुयेक तुज्या घोवाक तुझ्या बाईलेक तुझे नात्र जेजू लागीं हाडल्या वेळार जेजू आज त्या जिवितांत महत् कार्य करतलो. त्या खातीर हे उतार आमी सगळे उत्साहानिकन मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 33 7 टाइम अशें उत्साहानिकन म्हणया आमी. देवसराक ताणें धांवडयतास मोनो उलोवंक लागलो. लोक सगळो विस्मी जावन म्हणालो इस्रायलांत असले केदीन पळोवंक मेळिल्लें ना. देवसराक ताणें धांवडयतास मोनो उलोवंक लागलो. लोक सगळो विस्मी जावन म्हणालो इस्रायलांत असले केन्नाय पळोवंक मेळिल्लें ना. देवसराक ताणें धांवडयतास मोनो उलोवंक लागलो. लोक सगळो विस्मी जावन म्हणालो इस्रायलांत असले केन्नाय पळोवंक मेळिल्लें ना. देवसराक ताणें धांवडयतास मोनो उलोवंक लागलो. लोक सगळो विस्मी जावन म्हणालो इस्रायलांत असले केन्नाय पळोवंक मेळिल्लें ना. देवसराक ताणें धांवडयतास मोनो उलोवंक लागलो. लोक सगळो विस्मी जावन म्हणालो इस्रायलांत असले केन्नाय पळोवंक मेळिल्लें ना. देवसराक ताणें धांवडयतास मोनो उलोवंक लागलो. लोक सगळो विस्मी जावन म्हणालो इस्रायलांत असले केन्नाय पळोवंक मेळिल्लें ना. देवसराक ताणें धांवडयतास मोनो उलोवंक लागलो. लोक सगळो विस्मी जावन म्हणालो इस्रायलांत असले केन्नाय पळोवंक मेळिल्लें ना. नमांद्रे कृपेन बरलेले समितीचे सांगता श्रेम देव श्रेव आश्रय फॉर दिवशी जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. प्रत्येक तरां घेवया आमी मार्क चॅप्टर 5 वर्स 41. मार्क चॅप्टर 5 वर्स 41. प्रत्येक तरां जायरसचे दुवेक जेजू म्हणटा चलये सो हात धर. तिका तो म्हणालो तलिता कुम. तशें म्हणल्यार चलये उठ म्हण अर्थ. तक्षण ती चली उठली आनी चलोवंक लागली. तुमकां कळीत आसा जायरस जेजू लागीं आयलो. आपले दुपिडेन पडून आसली आनी प्रत्येक तरान जायरस सांगता जेजू जायरस घरा वेता आसतना तूं मरण पावली म्हणली खबर आयकली जाल्यार जायरसान कांयच भियोंक ना. जायरसाचो भावार्थ घट आसलो. म्हज्या मोगाच्यान जेजू जायरसाच्या घरा वेता चलयेक म्हणटा की मरण पावलो आसले तलिता कुम. प्रत्येक तरान त्या सुवातेर जायरसाक एंटायर फॅमिलीक जेजू आदार दिता जाल्यार आज तुका आनी म्हाकाय तोच जेजू आदारा पावतलो. सगळीं सांगात म्हणया चलयेचो हात धर. तिका तो म्हणालो तलिता कुम. तशें म्हणल्यार चलये उठ म्हण अर्थ. तक्षण ती चली उठली आनी चलोवंक लागली. चलयेचो हात धर. तिका तो म्हणालो तलिता कुम. तशें म्हणल्यार चलये उठ म्हण अर्थ. तक्षण ती चली उठली आनी चलोवंक लागली. चलयेचो हात धर. तिका तो म्हणालो तलिता कुम. तशें म्हळ्यार चलये उठ म्हण अर्थ. तक्षण ती चली उठली आनी चलोवंक लागली. चलयेचो हात धर. तिका तो म्हणालो तलिता कुम. तशें म्हळ्यार चलये उठ म्हण अर्थ. तक्षण ती चली उठली आनी चलोवंक लागली. चलयेचो हात धर. तिका तो म्हणालो तलिता कुम.
तशें म्हळ्यार चलये उठ म्हण अर्थ. तक्षण ती चली उठली आनी चलोंक लागली. चलयेचो हात धरून तिका तो म्हणालो, थलिता कोम. तशें म्हळ्यार चलये उठ म्हण अर्थ. तक्षण ती चली उठली आनी चलोंक लागली. चलयेचो हात धरून तिका तो म्हणालो, थलिता कोम. तशें म्हळ्यार चलये उठ म्हण अर्थ. तक्षण ती चली उठली आनी चलोंक लागली. मान बरे करप्यान बरलेले सुमी तुजे सांगात आज श्रेम ते सदैव आणि सदैव फोर तुझे जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. पंचव्या पोटी म्हणया जॉन चॅप्टर 5 वर्स 8 to 9. जेजून ताका म्हळे ओट घे तुझ्या हातून आणि चल आणि वळ णव म्हणटा. तक्षण तो मनीस बरो जालो आणि आपल्या हातून घेऊन चलताच रावलो. तो दीस शाबत असो. म्हज्या मोगाचनो प्रत्येक 38 वर्सां ताळा दिला असल्या व्यक्तीक जेजू थंय सण सोडूना. जेजू ताच्या आदाराक गेलो. कोणीय त्याच्या आदाराक नातली. जेजू ताच्या आदाराक गेलो. आज तुमच्या जिवितांत कश्टात आसा तुम्ही. आज खंयच्या अनवराक सांपडला, इरारेक सांपडला, अडकळेक सांपडला. जेजू ह्या जेरिकोच्या दुसऱ्या दिसाच्या मागण्या तुझ्या आणि म्हज्या आदाराक येतलो आणि ह्याच वेळा तो जेजू तुझो आणि म्हजो आदार जावन रावतलो. सगळे सातपटी उसान सगळे सांगाता म्हणून म्हणया जेजू ताका म्हळे उठ घे तुझे हातून आनी चल. तक्षण तो मनीस बरो जालो आणि आपल्या हातून घेऊन चलतच रावलो. जेजून ताका म्हळे उठ घे तुझे हातून आनी चल. तक्षणच तो मनीस बरो जालो आणि आपल्या हातून घेऊन चलतच रावलो. जेजून ताका म्हळे उठ घे तुझे हातून आणि चल. तक्षणच तो मनीस बरो जालो आणि आपले हातून घेऊन चलतच रावलो. जेजून ताका म्हळे उठ घे तुझे हातून आनी चल. तक्षणच तो मनीस बरो जालो आणि आपले हातून घेऊन चलतच रावलो. जेजून ताका म्हळे उठ घे तुझे हातून आनी चल. तक्षणच तो मनीस बरो जालो आणि आपले हातून घेऊन चलतच रावलो. जेजून ताका म्हळे उठ घे तुझे हातून आनी चलतच. तक्षणच तो मनीस बरो जालो आणि आपले हातून घेऊन चलतच रावलो. जेजून ताका म्हळे उठ घे तुझे हातून आनी चल. तक्षणच तो मनीस बरो जालो आणि आपल्या हातून घेऊन चलतच रावलो. मान बरे करप्यान बरलेले सुमी तुझे सांगाता श्रेम ते सदैव आज सदैव फोर तुझे जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. लूक चॅप्टर 6 वर्स 10. उपरांत भोंवतणी असलेल्या समेस्ताचेर दिश्ट कोंडून आकुडलेल्या हाताच्या मनशाक तो म्हणालो तुझो हात लांब सोड. ताणे तो लांब सोडताच ताचो हात सारको जालो. एक घडी म्हज्या मोगाचनो आमच्या कुडीर खंय पिडा आसा ह्या सव्या पोटी देवाची उसारता आसतना त्या पिडेचेर हात दवरया. विश्वासान मागया आमच्या मोतीक शांती समाधान प्राप्त जावं दी. सगळ्या सांकळेतावन आमकां सुटका आनी सडून प्राप्त जावं दी म्हणून सव्या पोटी अशें उसाणी कर म्हणया आमी. उपरांत भोंवतणी असलेल्या समेस्ताचेर दिश्ट गुंडून आकुडलेल्या हाताच्या मनशाक तो म्हणालो तुझो हात लांब सोड. ताणे तो लांब सोडताच ताचो हात सारको जालो. उपरांत भोंवतणी असलेल्या समेस्ताचेर दिश्ट गुंडून आकुडलेल्या हाताच्या मनशाक तो म्हणालो तुझो हात लांब सोड. ताणे तो लांब सोडताच ताचो हात सारको जालो. उपरांत भोंवतणी असलेल्या समेस्ताचेर दिश्ट गुंडून आकुडलेल्या हाताच्या मनशाक तो म्हणालो तुझो हात लांब सोड. ताणे तो लांब सोडताच ताचो हात सारको जालो. उपरांत भोंवतणी असलेल्या समेस्ताचेर दिश्ट गुंडून आकुडलेल्या हाताच्या मनशाक तो म्हणालो तुझो हात लांब सोड. ताणे तो लांब सोडताच ताचो हात सारको जालो. उपरांत भोंवतणी असलेल्या समेस्ताचेर दिश्ट गुंडून आकुडलेल्या हाताच्या मनशाक तो म्हणालो तुझो हात लांब सोड. ताणे तो लांब सोडताच ताचो हात सारको जालो. उपरांत भोंवतणी असलेल्या समेस्ताचेर दिश्ट गुंडून आकुडलेल्या हाताच्या मनशाक तो म्हणालो तुझो हात लांब सोड. ताणे तो लांब सोडताच ताचो हात सारको जालो. उपरांत भोंवतणी असलेल्या समेस्ताचेर दिश्ट गुंडून आकुडलेल्या हाताच्या मनशाक तो म्हणालो तुझो हात लांब सोड. ताणे तो लांब सोडताच
ताचो हात सरको जालो लमान बरे करप्यान बरलेले सुमिती सांगात आश्रम देवस्तेव आज थँक फॉर द इशू जेसू भगवती मरिये देवाचे माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मॅथ्यू चॅप्टर 15 वर्स 36 उपरांत 7 उंडे आणि त्यो मास्तो घेऊन अर्घा दिवन ताणे त्यो मोडल्यो आणि आपल्या शिसांक दिले. शिसांनी ते लोकांक वांटले. तुमकां उंड्याच्या आणि मास्त्याच्या विशांत एक असर तुमकां कळीत आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमच्या जिवितांत फायनान्स प्रॉब्लेम्स आसा. एक घडी आमचे दोळे धांपया. रिणा वयर रीण आसा, कश्टा वयर कश्ट आसा. आज मल्टिप्लाय कर परतून उदरगते पावो त्या सुमी आज साध्य म्हणले की तेच ना. मोगाळा बापा आज आमच्याले माग म्हणल्या जरिको मागण्याच्या दुसऱ्या दिसा भाग्यतल्या हर एकल्या बाबण्या तुझ्या मगर उबारता. तांचे काळीज, तांचे मौन, तांचे जिवीत सगळे तुझ्या मगर उबारता. तुझ्या दैवी सक्त्यान बळ तुझी कृपा होते. तुझ्या रक्तान नितळ कर, आशीर्वादित कर. बेसावानी बळ सर्गीच्या सक्त्यान भर म्हणून तुझ्या लगे परतून आणि परतून मागता. सांगाता म्हणून म्हणया उपरांत ते 7 उंडे आणि त्यो मास्त्यो घेऊन अर्घा दिवन ताणे त्यो मोडल्यो आणि आपल्या शिसांक दिले. शिसांनी ते लोकांक वांटले. उपरांत 7 उंडे आणि त्यो मास्यो घेऊन अर्घा दिवन ताणे ते मोडले आणि आपल्या शिसांक दिले. शिसांनी ते लोकांक वांटले. उपरांत ते 7 उंडे आणि त्यो मास्यो घेऊन अर्घा दिवन ताणे मोडले आणि आपल्या शिसांक दिले. शिसांनी ते लोकांक वांटले. उपरांत ते 7 उंडे आणि त्यो मास्यो घेऊन अर्घा दिवन ताणे ते मोडले आणि आपल्या शिसांक दिले. शिसांनी ते लोकांक वांटले. उपरांत ते 7 उंडे आणि त्यो मास्यो घेऊन अर्घा दिवन ताणे मोडले आणि आपल्या शिसांक दिले. आणि शिसांनी ते लोकांक वांटले. उपरांत ते 7 उंडे आणि त्यो मास्यो घेऊन अर्घा दिवन ताणे ते मोडले आणि आपल्या शिसांक दिले. शिसांनी ते लोकांक वांटले. उपरांत ते 7 उंडे आणि त्यो मास्यो घेऊन अर्घा दिवन ताणे ते मोडले आणि आपल्या शिसांक दिले. शिसांनी ते लोकांक वांटले. एक घडी म्हज्या मोगाचे आमचे दोळे धांपया. लमान बरे करप्यान बरलेले सुमिती सांगात आश्रम देवस्तेव आज थँक फॉर द इशू जेसू भगवती मरिये देवाचे माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोगाळा जेजू या सकाळीच्या वेळार आमचे जिवीत आम्ही तुझ्या मुखार उबारता. मोगाळा जेजू या दुसऱ्या दिसा तुझे उतराचो आज आम्ही नियाळ करता असताना 7 पटे तुझे उतार उसारला आणि वाचला. जेव्हा आमची काळ सामान उचवाडाय बरी भलायकी आमकां लाभय. सगळ्या वायटांतल्यान अनवरांतल्यान केस्तेंतल्यान करगांतल्यान सगळ्या बनगणींतल्यान सुटका आनी चडवण लाभय. तुझ्या उतरांत आमकां बळवंत कर. जेजू नव्यान भलायकी आमकां लाभय. सगळ्या अंधकाराच्या आनी काळोखाच्या पदवेंतल्यान संपूर्ण आमकां सुटका आनी चडवण लाभय. तुझी कृपा आमचेर वतय म्हणून ह्या वेळार तुझ्या पवित्र नांवार विस्वास दवर या सकाळीच्या मागता. या लायनीर सगळ्या बाबा आशीर्वादाने बेसावनी कृपेने भर म्हणून जेजू तुझ्या लागी परतून आणि परतून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाचे विशेष कळोवणी जावन आसा. दुसरो दीस जेरिकोचे जावन आसा. दास 7 दीस हे 7 वर्ड ऑफ गॉड बरया. परतून हांगा लिस्ट घालता वर्ड ऑफ गॉडाची कितें उसार लायचे सगळे लिस्ट घालता. बरोवन घ्या, नोट करून घेया. तशें दनपरां परतून फेंतकोस्ताच्या नव्यानाच्या तयारेर आमी परतून सांगाता मेळया. तशेंच म्हज्या मोगाचे ह्या ब्रेस्तरा सांजे 7 ते 9 सवय वरां पर्यंत आराधन सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च आसचें ना. ताच्या बदला शुक्रार सांजेर 7 to 9:15 सुटकेचे आराधन आसा. भुरग्यांक तरणाट्यांक एकामेकाक सांगा येया. व्हडा संख्यान तुमकां प्रोमो आमी धाडटा. तो प्रोमोय एकामेकाक शेअर करा. तशेंच म्हज्या मोगाचे 3 ब्रेस्तरां विशेष सुटकेचे मागणे आसा. ह्या ब्रेस्तरांना ताचे शुक्रार कित्याक म्हळ्यार बुधवार आनी ब्रेस्तरां हांव डिवायन रिट्रीट सेंटर मुरिंगूर पडटा आसतलो. त्या खातीर प्रत्येक तर आमी शुक्रार सांजे 7 to 9:15 दवरला. सांगा एकामेकाक ये व्हडा संख्यान ट्रान्सलेट इंग्लीश, ट्रान्सलेट कोंकणी हांव आनी फादर सबेस्टीन त्या सुवातेर आसतले. देव तुमकां व्हरते आशिर्वादांनी बेसावनी कृपेनी भरूं दी. आमी तुमकां नंबर शेअर करून दवरला. ह्या दिसांनी लिंक नंबर तातूंत तुमी प्रेस करा. तातूंत तुमी जॉयन जाया आनी आमी धाडे लिंक प्रेस करून तातूंत कंटिन्यू फॉलोअप कर मुखार सरा आनी एकामेकाक दिया. सुमेची वर्ती काकूत आनी कृपा जाणीकले तुमी अनुभव करा. आमेन. 4 टेस्टिमनी परतून आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या अजापां खातीर फॅक्स टीम कशी व्हरता. ती म्हणटा हांव एक भाड्याच्या घरार रावतलें आनी सडनली म्हाका तें घर खाली करचें पडलें
आणि त्या घरच्या ओनरान म्हाका थोड्याच दिसा भितर घर खाली करूंक सांगलें. हांवें जायते प्रयत्न केले तरी म्हाका दुसरें घर मेळ्ळें ना आनी कोणूच म्हज्या आदाराक पावलो ना. त्या वेळार हांव निराशी जालें आनी 2:45 ते 4 वरां म्हणसर युट्यूबार येवच्या मागण्यांत हांवें कळनासतना भाग घेवन जेजू लागीं मागूंक सुरू केलें. अजा पितरान म्हणलें बरी, म्हज्या घरच्या ओनराचें मन जेजून चेंज केलें. आतां म्हाका घर चेंज करूंक ना. आतां इतले व्हडले अजाप देवान म्हज्या जिवितांत केल्ले खातीर, ह्या कश्टांच्या वेळार देवान म्हाका आदार दिल्ले खातीर हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एक भाव देवान ताच्या जिवितांत केल्ल्या अजापा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा, म्हाका बरें काम मेळचे खातीर आनी म्हाका भायले गांवांक वचूंक मन आसलें. एक बरी विजा मेळचे खातीर हांव सदांच दनपारां 3:45 ते 4 वरां म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत मागतलो. कोणें म्हाका सांगलें इस्रायल वचूंक ट्राय कर म्हणून. तेन्ना हांवें इस्रायल विजाक ट्राय केलें. सुमार 3 फावटी हांव फेल जालो आनी उपरांत म्हज्या पासपोर्टाचेर ब्लॅक सील पडली आनी म्हाका केदींच इस्रायल वचूंक जायना म्हूण कळीत जालें. त्या वेळार हांव निराशी जालो, पूण देवाचेर विश्वास हाडलो ना. सदांच भोंवरतान हांव जेजू लागीं मागतलो एक वाट म्हाका उक्ती जावचे खातीर. सडनली अजा पितरान म्हणलें बरी, म्हाका लंडन वयची अवकाश मेळ्ळो आनी बऱ्या तरान सगळे इंटरव्यू पास जाले. सगळे डॉक्युमेंटेशन बऱ्या तरान जावन 3 म्हयने भितर म्हाका UKची विजा प्राप्त जाली आनी बऱ्या तरान हांव आतां लंडन वचून पावलां आनी म्हजें काम बऱ्या तरान चलना आसा. देवान विचित्र तरान म्हजे वाट उक्ती केल्ले खातीर आनी बरो फुडार हांवें चिंतनांतले बरी म्हाका फावो केला देखून हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण तिच्या जिवितांत देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हाका ट्रान्सफर जावंक जाय आसलें आनी त्या वरवीं हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन बरोवन घालें आनी म्हजें ट्रान्सफर म्हाका मेळचे खातीर हांव सदांच भोंवरतान सकाळीं दनपारां सांजेर युट्यूबार चलच्या मागण्यांत भाग घेतलें आनी मागतलें. देवाच्या कृपेन म्हणलें बरी 9 म्हयने उपरांत म्हाका ट्रान्सफर मेळ्ळें देखून हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, सबार तेंपात हांव इस्रायल वचूंक ट्राय करतलें. एका ना एका कारणा खातीर म्हाका विजा मेळनासलें आनी म्हाका वचूंक जायनासलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन बरोवन घालें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां कळनासतना उसान मागतलें. दनपारां 3:45 ते 4 वरां म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत भाग घेवन म्हाका बरी विजा मेळचे खातीर आनी इस्रायल वचूंक म्हाका फावो जावचे खातीर हांवें मागणें करूंक सुरू केलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां हांव सुरक्षीत तरान इस्रायल येवन पावलां आनी म्हजें काम बऱ्या तरान चलना आसा. इतले व्हडले उपकार देवान केल्ले खातीर हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपले साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, तिच्या संगाता ऑफिसांत काम करच्या स्टाफाची भलायकी बरी नासली. ताचें हेल्थ कंडिशन मस्त क्रिटिकल आसलें आनी त्या वेळार तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल. थंयसर दिल्लें देवाचें उतर जेरेमाया 30 वाक्य 17, जेरेमाया 17 वाक्य 14, कीर्तन 30 वाक्य 2, तशेंच कीर्तन 120 आनी 1 हे देवाचें उतर ती कळनासतना मागोन आसली. तशेंच सकाळीं दनपारां आनी सांजेच्या मागण्यांत ती भाग घेतली आनी देवान तिच्या ऑफिसाच्या स्टाफाक ताची भलायकी पाटी दिल्ल्याक ती देवाक काळजांत थावन अर्गां दिता.